म्हाका जाय म्हज्या मोगाची तुमी खोल वळोवंक घेतलोली. तुमकां मातूय खबर ना हांव तुमचो कितलो मोग कोत्तां तो. म्हाका जाय तुमी म्हज्या मोगाची खोल वळोवंक घेतलोली. म्हाका जाय तुमी म्हज्या बापायची तुमचे पासत मोगाची गोडसाण चाखून घेवन ताच्या मोगाची समजोणी घेतलोली. क्रिस्ताचे मोगाचो भार तुमी आभास करात आनी एक नितळ मोगाचें वारें तुमी घेयात. म्हाका जाय तूं आमच्या मोगान अजाप जालोलें, आमच्या मोगान गूल जालोलें आनी एक नवी प्रकासनी आमच्या काळजाची घेतलोली. ह्या सकाळ फुडें म्हज्या सांगाता आनी थोडो वेळ सार आनी रातचो म्हाका परत मेळ. आमी तुजो